राज्यात वेचणुकेचो नेट दिसपाक लागला। सगळ्या पक्ष फुडाऱ्यांनी नेटान प्रचार सुरू केला। भाजपाचो वास्को, दाबोळे, फोण्या उपरांत आता फातोड्ड्या प्रचार सुरू जाला। पल्लवी धेंपोन लोकांकडेन संवाद साधलो। शुक्रारा भाजपा समर्थां वांगडा तिने दामोदर लिंग देऊळ, फातोड्डा हांगचे कपेल आणि पिंपळकट्टा मडगांवां भेट दिली। पळयात हांव देवाकडे मागता की देवान सगळ्यांक खूब आयुश्य आरोग्य दिवचें, सगळ्यांची भरभराट जावची। हांव मडगांवची चली आनी म्हाका मडगांवच्या लोकांनी इतलें प्रेम दिलां, हांव केन्नाच विसरपाक शकना। आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा की सगळ्या गोंयकारांची तांच्या आशिर्वादान आनी समर्थनान गोंयांक सबंद कमळ फुलतले। सगळ्यांचें देव बरें करूं। आज हांगा नावेली, फातोर्डा आनी मडगांव अशा 3 मतदारसंघां भितर आज तांचो दौरो आसा। आमी सगळे ठरयल्लें आसा की 5 एप्रिल पर्यंत त्यांचे दक्षिण गोंयच्या 20 मतदारसंघां भितर तांचो पयलो दौरो जातलो आनी तांचे नॉमिनेशन फायल करच्या पयलीं तांचो सेकंड राउंड हो सबंद ह्या दक्षिण गोंयच्या सगळ्या मतदारसंघां भितर जातलो। आज आमी जशें दिगंबर बाब कामत आसा दामून सांगलें की आमी लिंगार दर्शन घेतलें, पेडार दर्शन घेतलेलें आसा आनी खास करून आज मडगांव भागा भितर आमी आसा, ज्या मडगांवची पल्लवी बाय हे आमची हांगली चली आसा आनी त्यामुळे मडगांवकारांची व्हडली रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा की दक्षिण गोंया भितर मॅक्झिमम मतदान जे आसा हे तांकां ह्या मतदारसंघा भितर ह्या सालसेती भितर मेळटलें हो एकूण वातावरण जर पळयलें, कारण प्रत्येक जाणान सांगिल्लें आसा की आमी पूर्णपणे तांचो विजय करपाक लागून तांकां भरपूर मतदान करपाक आमी झडटले अशें बरेच जाण आमकां वैयक्तीकूय फोन करून सांगतात। आनी ज्या तरेन आमी पळयतात की धेंपो फॅमिली सदोदीत फुटबॉल आसत किंवा बाकीचे वेगवेगळ्या हाच्या भितर तांचें योगदान जें आसा सामाजीक कार्यान सदोदीत आसा। पल्लवी ही स्वता वेगवेगळी आस्थापनां जी आसात, धेंपो ट्रस्ट आनी बाकीच्यो स्वता इंडिपेंडंटली ते पळयतात आनी एज्युकेशन आसत म्हणजे आमी पळयतना KG पासून PG पर्यंत एज्युकेशन दिवपी संस्था आसत किंवा सरकाराच्यो वेगवेगळे सरकारी शाळा ज्यो कांय कारणांक लागून बंद पडिल्ल्यो त्यो शाळा फुडें व्हरपाचें काम म्हणजे एज्युकेशन क्षेत्र आसत, स्पोर्ट्सान आसत किंवा बाकीच्या सामाजीक हातून आसत तांचें सदोदीत योगदान आसा। म्हाका इल्लोय दुबाव ना की बहुमतान आमी म्हटलां की 50,000 प्लस लीड मिनिमम मेळपाक जाय दक्षिण गोंयच्या असो प्रयत्न आमचो सगळ्यांचो आसतलो अशें तुमी सगळ्या लोकांक हांव अपील करता हांगाच्यान की सगळ्यांनी ह्या उमेदवाराक आमच्या सपोर्ट करचो आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीचे हात घट करचे, परत एकदां तिसरे खेपेक प्रधानमंत्री पदाचेर ताका बसोवचो अशें आमच्या लोकां कडेन सगळ्या कडेन मागणें आसा। जनतेच्या मताच्या कौलांतल्यान आमी हो सीट जिखतले, 60,000 प्लस मतांनी आमी निश्चितपणे जिखतले। आमी सगळे मतदारसंघान आघाडी घेतले आणि त्याच बरोबर जो नारो जो आसा मोदीन दिल्ली गॅरंटी आसा ती आमी आयज आमकां गॅरंटी दिता की मोदीची गॅरंटी आसा तशी आमची हांगा गॅरंटी आसा की दक्षिण गोंयचो उमेदवार पल्लवी धेंपो हो 60,000 मतांनी जिखतलो म्हटल्यार जिखतलो। जाल्यार दुसरे वाटेन काय भ्रष्टाचारी भाजपात सामील जातकच क्लीन जातात अशें म्हणत दक्षिण गोंयचो खासदार फ्रांसिस्को सार्दिनान भाजपाक उजरावन काडले। पळयात गोंयांत तेंच केलें, थोडे पयशे लागून गेले, थोड्यांचेर केसू तूं भितर येना जाल्यार तुजेर केस घालतलो, तांच गुन्यांव करना ते धांवन गेले। ते वस्तीच केस बंद आनी महाराष्ट्रांत आमी पळयले अजीत पवाराचेर 70,000 crores आनी कितें एक भितर येलो ती एक हिपोक्रेसी। पूण ताज्या व्हडली हितून ताका डेप्युटी चीफ मिनिस्टर करता उरलां कितें? पीपल आर नॉट डेफ एंड ब्लायंड, लोकूय पळयना। सो हांव सांगूंक सोदतां हो सरकार लोकांचेर असली सगळी हे कंप्लेन करूंक लायतात तेय करतात आनी ताका भितर वतरीच ही बिकम्स मिस्टर क्लीन। आतां तुमच्या भितर एप्लिकेंट जातालो सारकें बाब तुजे थोडे पाद्री कोंत आसा, एक चुकून कोण पाद्री कोण स्वार्थी आसा तो कोणी BJP बारबर आसत, कोण चुकून हेर पाद्री सगळी एंटी BJP तांकां हिंदुत्व नाका, क्रिस्तांव हिंदू मुसलमान आमी सगळे भाई भाई।
We love our country. We are Indians. But we don't like to listen to Hindutva. गोवा 365 खातीर संदीप तोयेकार, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू.